क्रिस्ती मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो तुमकां समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. ह्या चॅनला मुखांतर आमी कार्मेलितांच्या आध्यात्मीक जिणे विशयंत आत्मीक जिणे विशयंत सडीत विवर तुमकां कळयता. मोगाळ भाव भयणींनो तुमकां समेस्तांक आयच्या दिसा हांव मागता एक संतोश भरीत क्रिसमस फेस्त, नातालांचें फेस्त, जेजूच्या जल्माचें फेस्त. आयच्या दिसा आमी समेस्तांनी संतोश पावोंक जाय, कित्याक आमी ह्या जुबलेच्या वर्सा आसाव आनी ह्या जुबलेच्या वर्सा आमी जायते मागणे केलां, जायत्यो रेत्यो केल्यात आनी जावं पुरो आमी जायत्या पूर्ण शेतांक भेट दिल्या आनी तशेंच सगळ्या संवसाराचेर मिल्ल्या गांठल्या लोकांनी जेजूची ती साक्ष दिवचे खातीर बऱ्या कामांनी मेतेर जावन लोकांक जायतो आदार दिला आनी मोग दिला आनी तशेंच तांच्या जिवितांत संतोष हाडला. कित्याक जेजू ह्या संवसाराक आयलो, जुवांवच्या वांजेलांत सांगिल्ले प्रमाणे 10व्या अध्यायाच्या 10व्या वळेंत हांव आयलां तुमकां समेस्तांक दिवंक जिवीत, बरोन वमतोवचें जिवीत. आनी तशेंच देवान जेजूक ह्या संवसाराक धाडलो, कित्याक देवान इतलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक देवान दिलो आनी थंयसर कोण त्या जेजूचेर पातयेनी दवरता तांकां सासणाचें जिवीत मेळोंक. मोगाळ भाव आमी क्रिसमस म्हणटा आसतना आत्मीक रितीन संभ्रमचें गरजेचें, पूण आमी आमच्या जिवितांत एक नदर मारली तर क्रिसमस जेजूच्या जल्मा वरवीं जायती बदलावण ह्या संवसारांत आयल्या. पळय आमचें कॅलेंडर आमी केदाळे उपयोग करता. ह्या कॅलेंडरांत BC आनी AD म्हणलें एक शॉर्ट फॉर्म आसा. BC म्हूण सांगल्यार बिफोर क्रायस्ट एंड AD म्हूण सांगल्यार आन्नो डॉमिनी म्हूण सांगल्यार देवाचे वरस म्हूण सांगल्यार देवाचो काळ या जेजू क्रिस्ताचो काळ म्हणून आतां आमी जियोवचो. जेजू क्रिस्ता पूर्व आनी जेजू आयल्या उपरांतलो तो वेळ म्हणटच आमच्या जिवितांत आमी उपयोग करची हर एक कॅलेंडरां होंदोन आसात जेजूच्या जल्मा मुखांतर. आनी तशेंच आमच्या ह्या सगळ्या संवसाराचेर आमी पळयता जेजूच्या त्या जल्मा मुखांतर मनशाची ती तो गौरव सडला, मनशाक दिवचो तो मान सडला. कित्याक एक बाळ जल्मल्लो 2000 वर्सां आदीं त्या बेथलेहेमांत शहरांत गोट्यांत ताणें उदरगतेक हाडली स्थिती मनशा कुळाची. कित्याक एक बाळ जुदेवांच्या काळार तितल्यो मौल्यसो न्हय आसुल्लो, पूण जेजूच्या जल्मा मुखांतर सगळ्या मनशा कुळाचे तो वैभव आनी गौरव सडला. आनी आज आमी पळयता सगळ्या संवसाराचेर 87% लोक क्रिसमस संभ्रमता. सर्व धर्माचो लोक क्रिसमस संभ्रमता. 87% लोक सगळ्या संवसाराचेर क्रिसमस संभ्रमता म्हूण सांगल्यार एका न्हय आनेका रितीन क्रिसमसाचो तो संतोश वांटून घेवंक ते प्रयत्न करतात. आनी क्रिसमस आमी जाणाव आमकां समेस्तांक क्रिस्तांवांक भोव संतोशाची गजाल, पूण ही एक गजाल सगळ्या संवसारार आमी पळयता. पळया हर एका शहरांनी, हर एका रस्त्यांनी आमी पळयता ते वीज दिवे, तो संतोश व्यक्त करची ती विधानां. थोडे कडेन आमी क्रिसमस ट्री पळयता, क्रिसमस रूख पळयता आनी थंयसर विविध तरांचे बल्ब घाल्ले आमी पळयता. आमच्या गांवांत गर्दनाचो गोठो, नेकेत्रां आनी तशेंच क्रिसमस कॅरोल म्हणची ह्या गांवची ती रिवाज आज इतली जिवाळ उरल्या. तितलें मात्र न्ही, हर एका गांवांत जापानांत जावं दी या आमच्या UAEंत जावं दी, दुबय आनी शारजा, अबुधाबी आनी हर एका मुस्लीम राष्ट्रांनी जाल्यारय थंयसर थोडे कडेन क्रिसमसाचे ते रूख आसा करून तेय जेजूचो तो संतोश व्यक्त करूंक प्रयत्न करतात. आनी आज काल आमी आयकल्ले प्रमाणे खाली अमेरिकाच्या गांवांत, अमेरिकांत आनी कॅनडांत
लागी 20 मिलिया रूख कातरतात कित्याक क्रिसमसाचे जीवे रूख मांडून हाडूंक आनी क्रिसमस संभ्रमूंक ते रूख कातरल्यात जाल्यारय ते परत्यान लायतात आनी तशें हर एका वर्सा हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे ह्याच वर्सा 20 मिलिया रूख अमेरिकाच्या गांवांत कातरल्यात क्रिसमस संभ्रमूंक आनी लेखपाका प्रमाणे 1.2 बिलिया कार्डां मिलिया न्ही बिलिया कार्डां क्रिसमस कार्डां लोक वांटून घेता एकामेकाक धाडटात थंयसर क्रिसमस बरें क्रिसमस मागोवंक मोगाच्या बाबा आमकां सुमेस्तांक बायलो संभ्रम गरजेचो वय आमी संतोशान आसूंक जाय कुसवार आमी वांटूंक जाय इनामां आमी दिवंक जाय पूण अति गरजेचे आमच्या आत्म्यांत आमच्या काळजांत आमच्या स्पिरितांत आमी जेजूक जल्म दिवचें गरजेचें जेजूक जल्म दिवचें म्हूण सांगल्यार आमच्या काळजांत आमी एक गर्दनाचो गोठो बांदूंक जाय बायलो गर्दनाचो गोठो भोवसो आपुरबायेचो आमी जाणाव म्हज्या भावान एक फोटो धाडली ताणें एक आपुरबायेचो गर्दनाचो गोठो केल्लो तें पळोवन हांवें ताका शाबासकी पाठयली आनी तशेंच आमच्या कार्मेल गुड्यारी आपुरबायेचो गर्दनाचो गोठो करतात आमच्या जेजू बाळकाच्या पूण शेतांत थंयसर तुमी वचोन पळोवंक जाय गर्दनाचो गोठो नेकेत्र क्रिसमस ट्री लायट वाती संतोश जेवणां हें सगळें गरजेचें पूण जर तर आमी आमच्या काळजांत जेजूक जल्म दिता जेजूक आमचो काळजाचो गर्दनाचो गोठो अर्पिता ताच्या व्हरतो संतोश आमच्या जिवितांत आसूंक साध्य ना कित्याक जेजूच जर तर आमचे संगी आसा आमच्या काळजांत तो जल्मला तो जेजू वाडतलो व्हड जातलो आनी आमीच एक जेजू जावन ह्या संवसारांत जियोंक शकतल्या होच जावन आसा स्पिरीट मोगाळ भाव भिन्न क्रिसमसाचो तुमकां सुमेस्तांक परत्यान एक बागी नतालांचें फेस्त मागता आनी तशेंच संतोश भरीत यशस्वेचें 9वें वर्स 2024 वर्स तुमकां मागता आनी तुमकां सर्व बरेपण देवाचो आशिर्वाद शांत समाधान कुटुंबांत मागता परत्यान तुमकां मेरी क्रिसमस हॅपी न्यू इयर कार्मेल रेडियन्स कुटुंबांत